आमचे वाळपयचे ब्लॉक प्रेसिडेंट दशरथ मांद्रेकर, दशरथ मांद्रेकर, आमचे नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्टचे प्रेसिडेंट विजय बिके, आमचे वाळपयचे इन्चार्ज गुरुदास नाटेकर आणि आनंद नाईक. आयज गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटींक बाबर रणजीत जयसिंगराव राणी, जे तांचो बापूय आदलो आमदार, आनीक ते स्वताक वेगळे वेगळे संस्थां कडेन जोडलेले आसात, वेगळे वेगळे समाज सेवेक गुंतलेले आसात. ते चेअरमॅन जावन आसा ज्ञानसागर एड्युकेशन सोसायटीचे आनी मेंबर ऑफ भुमिपुत्र संघटना. राजकीय क्षेत्रांकूय ताणें वेगळे वेगळे काम केलें. हाचे पयलीं कॉन्टेस्टूय केल्लें, सायजेबल वोट्सूय ताणें घेतलेलीं. ते आयज बाब रणजीत राणे, ताचे बरोबर एडवोकेट बालचंद्र मयेकर आनीक इतर सगळे वांगडी प्रामुख्य जे लिडर आसात वाळपय मतदारसंघातले, ते आयज गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीक रितसर ते जॉइन करतात. पयलीं ते आपले फॉर्म आमच्या डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट आनीक वाळपयचे ब्लॉक प्रेसिडेंट बाब दशरथ हांचे कडेन आपले फॉर्म ते सुपूर्द करतात. Welcome to the family of Congress. Yes. Yes. ह्या वेळार आमचे जॉइन जाल्ले पयलीं कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा मिडिया जे आमचे रिपोर्टर आसात आनी काँग्रेसचे जे अध्यक्ष आमचे गिरीश बाब, जशे बिके सर, तांकां सगळ्यांक जे कमिटी मेंबर्स आसा तांकां हांव पयलीं कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा आनी म्हाजे सपोर्टर तांकां हांव कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा. आनी म्हाका दिसता आयज म्हाज्या लायफांतलो एक वेगळ्या तरेचो इव्हेंट अशें म्हणूं येता म्हाज्यान. आयज तुमकां हार्दीक अश्यो नवे वर्स हिंदू धर्मा प्रमाणे तेचे हांव तुमकां परबी दितां. आनी आयज काँग्रेसीन येयल्या उपरांत हांव व्हडल्या एका पक्षान म्हणजे राष्ट्रीय पक्षान हांव आयलो. हेच्या बद्दल म्हाका खूब आनंद जाता, कित्याक ह्या पक्षाचें विजन आसा फ्रॉम द फ्रिडम, म्हणजे फ्रिडम स्ट्रगलाच्यान तेन्नाच्यान हो ओल्डस्ट असो पक्ष आसा. आनी सगळ्यान बेजीक थिंग अबावट दीस पार्टी इज that this party is secular party. So I believe in secularism. So like-minded people, secular people should come together. That is my ambition. And what is going on today in India and Goa also, the fascist ideology is coming forward. So we should come together and we should fight against that fascist ideology. So here is the party with secular and which will bring all the religions, all the people together. Whereas the opposition party which is dividing people, that is bad to this country. आनी हांव तुमकां सांगपाक सोदतां की आयज सत्तरी सारक्या भागान आमचे खुबशे आमचे प्रश्न आहात. यू विल बी सरप्रायज टू नो
that 98% of the people don't have their ownership. So for last 50 years, my father was also fighting that they should get outright ownership. Now government is owner and people are their encroacher. It is a tragedy. So I am for absolute ownership of the people. सो हांव एक बारीक लोकांचो, सर्वसामान्य लोकांचो आवाज आसा. आनी जी काँग्रेस पार्टी सदांच बारीक लोकांची, अडल्या नडलेल्यांची आनी सगळ्यांक अशें दिसता की सगळ्यांक घेवन वचपी पार्टी. आयज गरज आसा तिका तिचे हात आमी बळकट करपाक. कित्याक आयज तें जर जालें ना जाल्यार दुसऱ्यो ज्यो शक्ती आसात, विघटनवादी शक्ती, त्यो फुडें सरतल्यो. त्यो जावपाक जायना. ह्या खातीर आमचें एक एम्बिशन आसा की आमचे जे यंग आनी डायनामीक अशे जे आमचे कॅन्डिडेट आमकां दिल्ले आसा पार्टीन, आमी थँक्स म्हणटा पार्टीक की तेंच्या डेडिकेशनाक आनी तेंच्या एक कॉन्ट्रिब्युशनाक एज ए काँग्रेसमॅन हांव तेंचो एक ल्हानपणा पासूनचो एक तेंचो फॅन म्हणूं येता. कित्याक द वे दे हॅव फॉट फॉर पार्टी. अशा मनशाक आयज तिकीट मेळ्ळेलें आसा. सो आमी टोटली म्हणजे ग्रावंड लेवलाक वचून काम करतले आनी तेंचें रिप्रेजेंटेशन हें आमकां पार्लमेंटान तेंचें जावपाक जाय. त्या खातीर आमी हर एक मनशाक वोटींग बुथा पर्यंत हाडटले आनी जे आमचे प्रश्न आसात, वेगवेगळे प्रश्न, मायनींग म्हणा आनी कितें म्हणा, आनी हेंच्यांनी जे मॅस करून उडयल्ले आसा लोकांक, जे आयज अशे झुटे अशे वायदे केल्ले आसात, 15 लाख म्हणा आनी कितें तुमकां खबर आहा. आयज आमचे राष्ट्रीय नेता पार्टीचे तेंच्यांनी आयज सगळे एक्सपोज केल्ले आसा तांकां. तर आयज तेंचे सुद्दां हात आमी बळकट करपाची गरज आसा. कित्याक आयज जे ते कितें सांगतात तेच्या फाटल्यान आमी शक्ती उबी करची पडटली. आनी म्हाका खूब खोशी जाता की अशा पार्टीन, अशा विचारां कडेन, ज्या विचारांक महात्मा गांधी, पंडीत जवाहरलाल नेहरू जे जगातले देशातले न्हू, जगातले वन ऑफ द बेस्ट इंटरप्रिटर ऑफ द हिस्ट्री. सो अशा मनशांच्या विचारासून येयल्ली ही पार्टी आसा, व्हडली रीच अशी संस्कृती आसा. तेन्ना हिचो प्रसार जावचो, आमचो हातभार लागचो. आनी ही आयडियोलॉजी आसा न्हय ती सगळे कडेन पसारची. हांव ज्या कॉन्स्टिट्युन्सीसून येता, वालपय, थंयसर सगळ्या तरेचे लोक आमी बऱ्या तरेन रावता. पण काही मिच्युअस एलिमेंट थंयसर प्रॉब्लेम क्रिएट करून एक पॉलिटिकल गेन करपाक करता. पूण केन्नाच सक्सेस जावचें ना हांव तुमकां सांगपाक सोदतां. कित्याक आमी हर एक वेळार थंयसर डायलॉग केला आनी एक बऱ्या तरेची वालपय इज अ रोल मॉडेल फॉर गोवा फॉर युनिटी एंड इंटिग्रिटी. सो ते आमी फुडें व्हरतले. आनी वालपयन नॅक्स्ट जो MLA आसतलो, कोणूय पार्टीन दिवं, तो कॅन्डिडेट जो आसतलो तो हांव तुमकां तुमच्या फुड्यान सामको ब्रेवली सांगूं शकता, प्रावडली सांगूं शकता की तो नॅक्स्ट जो आसा तो काँग्रेसचोच आसतलो. कित्याक लागून की जेका आमी लास्ट टायम काँग्रेसचो म्हणून दिलो निवडून, तेणी पार्टी आमची वेकेट केली. पार्टीक पारंपारीक अशी वोटींग आसा आनी आमचेर आयज वरद आसता. हांवें तेंचेय ब्लेसींग घेतलेलें आसा. प्रताप सिंग रावजी राणे तांकां आयज देवळान म्हाजी भेटाभेट जाली. आपूण जरी प्रत्यक्ष हांगा ते पावूंय शकता, नासले जाल्यार म्हाजें फूल ब्लेसींग तुमकां आसा. सो तेंच्यांनी जे प्रिंसिपल हांगासर लेड केल्ले आसा की एक जंटलमॅन वीथ डिफरंट हें म्हणजे कितें आसा, दे आर लॉयल टू पार्टी. तें मिशन घेवन हांव लास्ट पर्यंत तुमकां सांगूं शकता की आय बिलीव द लास्ट पर्सन, म्हणजे कितें हांव काँग्रेसीन जो रावतलो तो सगळे प्रिंसिपल आनी लास्ट पर्यंत हांव काँग्रेसीन आसतलो हें तुमकां हांव सगळ्यांक सांगता. तेन्ना परत तुमचें कॉंग्रेच्युलेशन. म्हाका दिसता 3.5 म्हूर्त आसता हिंदू धर्मा प्रमाणे, त्यातलो वन ऑफ द बेस्ट म्हूर्त. हेका गरज ना, आयज खंयच्याय टायमार हें करूं शकता असो एक म्हूर्त. आनी
एक सडनली अशें म्हणूं येता डिसिजन जे 2 वर्सां प्रोलोंग जालें. 2 वर्सां तें प्रोलोंग आसलें पण रायट टायमार जालें. आनी म्हाका आनंद जाता ह्या व्हडल्या फॅमिलीन महासागर काँग्रेस म्हणजे महासागर आनी ह्या महासागरान हांव जॉयन जाता आनी बरे अशें म्हणजे म्हाका अशें दिसलें की बऱ्या विचारांचे बरे मनीस हांगासर आसात तांकां जॉयन जावचें आमी बऱ्या विचारां कडेन रावचें. आनी म्हाका दिसता जो म्हाजो रोल मॉडेल आसा गिरीश सर तेंच्या उपस्थितीन हांव हांगासर काँग्रेस प्रवेश करता. म्हाका दिसता हो हिस्टॉरीक असो इव्हेंट म्हाज्या दृश्टीन. तेन्ना सगळ्यांक हांव तुमकां थँक्स म्हणटा परत एकदां आनी तुमकां रावचें पडलें त्या बद्दल हांव तुमचे सगळ्यांची पयलीं दिलगिरी व्यक्त करता. आनी रावंड पूर्ण कंप्लीट जालो जितून खूब सॅटिस्फॅक्टरी रिस्पॉन्स लोकां कडल्यान मेळ्ळो. बरो आशिर्वाद लोकां कडल्यान मेळ्ळो. बरें प्रोत्साहन लोकां कडल्यान मेळ्ळें. जो दुसरो रावंड आमचो सुरू आसा म्हणजे आमी आतां प्रत्येक मतदारसंघाक पूर्ण दीस भोंवतात आनी वेगवेगळ्या लोकांच्यो गाठी भेटी जावं बारीक बारीक मिटिंग्स एटेंड करतात. तितूंतल्यान एक बरो रिस्पॉन्स बरी पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स लोकां कडल्यान मेळटा. आमी ह्या प्रचाराक आमकां खबर आसा की आमचे जे प्रतिस्पर्धी उमेदवार आसात जाका 20 वर्सांची कारकिर्द पूर्णतेक जाल्ली आसा. खूब एंटी एस्टाब्लिशमेंट आसा. खूब लोकां भितर राग आसा तिडक आसा आनी कांय करुना हाची भावना लोकां भितर खूब दिश्टी पडटा. आनीक खासदार आनी केंद्रीय मंत्री आसून नाशिल्ल्या भशेन अशी खर भावना लोकांची जाल्ली आसा. पूण आमी जें इलेक्शन लडटात हें आमचें इलेक्शन हें पॉझिटिव्ह कॅम्पेन आमी करतात. आमी पॉझिटिव्हिटीचेर आनी आमच्या विजनाचेर आमच्या शक्तीचेर आमी इलेक्शन व्हरपाक सोदतात ना तर ताजी नॅगेटिविटीचेर. ताजी नॅगेटिविटी ताजे एंटी एस्टाब्लिशमेंट आनी ताजी इनएफेक्टिवनेस हें लोकां भितर आसा. तेजेर आमी चड भर दिवपाक सोदना. हांवूय म्हाज्या कॅम्पेनाक तो मुद्दो करना. तो मुद्दो लोकांनी ऑलरेडी केल्लो आसा. आनी हांव जें इलेक्शन लडटा आमी जें इलेक्शन लडटा तें आमच्या स्ट्रेंथाचेर. आमी आश्वासन दिलां लोकांक की आमी लोकांचो आवाज जावन दोगूय खासदार पार्लमेंटान वयतले. आमी कॉमन मनशाचो आवाज जावपाक सोदता आनी जे प्रश्न लोकांक त्रस्त करतात गोंयांक तांचो आवाज केंद्रान जावपाची गरज आसा. कारण गेले 5 वर्सान आमी पळयलें गोंयांत वेगवेगळे इश्यूज आनी इश्यूचेर त्रस्त गोंयकार जाले. आनी हें सगळें जाता आसतना गोंयचे तिगूय खासदार 2 लोकसभेचे 1 राज्यसभेचो हे मौनी बाबा जावन पार्लमेंटान बसले. गोवा त्रस्त जाल्यान ज्या गोंयकारांनी तांकां इलेक्ट करून आपले रिप्रेझेंटेटीव करून दिल्ली धाडले थंय तांचे प्रश्न उपस्थित जाले ना. उपस्थित केले ना. उपस्थित प्रश्न केले जाल्यार सुद्दां कसले प्रश्न उपस्थित केले. नरेंद्र सावयकरान एक प्रश्न उपस्थित केल्लो की ह्यो ज्यो काजिनो आसा तांचे FDIचे म्हणजे फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जातलें काय ना. म्हणजे म्हाका खबर ना नरेंद्र सावयकराक हो प्रश्न उपस्थित करपाक कितें कशी पाळी आयली कित्या खातीर हो प्रश्न की काजिनो सगळे सोडून इतले प्रश्न गरजेचे आशिल्ले काळजाचे आशिल्ले ते काजिनो ऑलरेडी प्रॉब्लम जाल्लो आसा आनी तो केंद्राक विचारता प्रश्न विचारता पार्लमेंटान की थंय फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट म्हणजे एका काजिनोची इतले पडलेले आसा आनी काजिनोक अशें इनडायरेक्टली हें दाखोवन दिता की ते फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट काजिनो काडपाक सोदतात आनी ह्या प्रश्ना शिवाय तेंचे कडेन प्रश्न उपस्थित करपाक केंद्राक नाशिल्ले अशें दिसता. सो जशें सांगलें त्या प्रमाणे आमी पॉझिटिव्ह कॅम्पेनींग वयतले. आमचें विजन आमचो जो मॅनिफेस्टो आमच्या पार्टीन रिलीज केल्लो आसा जो देशभर कन्सल्टेशन करून केल्लो आसा लोकां कडेन विचारपूस करून केल्लो आसा आनी एक बरो मॅनिफेस्टो लोकां कडेन दिला. ते मुद्दे घेवन आमी वयतले
माझे जे आमचे विजन आसा, म्हाजो जो एक विचार आसा की हांव गोंयच्या लोकांचो आवाज जावन आनीक गोंयकारांक न्याय दिवपा खातीर पार्लमेंटाक वचपाक सोदता आनीक ह्या पॉझिटिव्ह कॅम्पेनिंगाचेर आमी आमचो भर आसतलो. ह्या वेळार हांव थोडे प्रश्न उपस्थित करपाक सोदतां आमच्या दोनूय खासदारांक तुमचे मार्फत आनी हांव अपेक्षा धरतां की आमचे दोनूय खासदार जे आतां निवडणूक लडोवपाक रिंगणान उतरल्यात एक्चुली त्यांच्या एक आमदारान बाब मायकल लोबोन तांकां एक बरो एडवायस दिल्लो. जेन्ना मायनिंगाचें आंदोलन चलतालें दोगूय खासदार थंय उपस्थित आशिल्ले. तांच्या उपस्थितींक हजारांनी लोकांच्या समक्ष मायकल लोबोन तांकां रिक्वेस्ट केल्लो आनी तांकां फोर्सफुली सांगलेलें कारण तुमी मायनींग प्रश्नाचेर फेल जाल्ले आसा. तुमी दोगूय रिप्रेझेंटेटिव्ह तुमी आवाज दिल्ली काडलो ना आनी तुमी दोगूय फेल जाल्यात. मायनींग प्रॉब्लम सोडोवपाक गोंयांक तुमकां नैतीक अधिकार ना हे निवडणुकीक परत तुमकां रिंगणान येवपाक. ह्या निवडणुकीक तुमी फॉर्म भरनासतना रावपाचें आनी निवडणूक गेले जाल्यार सुद्दां तुमकां लोक दोगूय हरयतले. हें कोणें सांगलेलें? BJPच्या एक आमदारान जो आयज स्पीकर आसा तांणी तांकां फोर्सफुली एडवायस दिल्लो. म्हाका दिसता तेंचो एडवायस तेणें आयकल्लो. त्याच्याच पक्षाचे लिडर, ताच्याच पक्षाचे वांगडी आनी ताच्याच पक्षाचे वांगडी जेन्ना सांगतात एटलिस्ट लोकांचे सोड, लोक तुमकां प्रश्न करून लोक तुमकां सांगताले ते सोड, तुमचे स्वताचे MLA सांगलें तुमकां की तुमी हें करनाका म्हणून, तुमी परत इलेक्शन लडयनाका म्हणून. सो हें सगळें खबर आसतनाय तुमी इलेक्शन लडपाक मुखार चल्ल्यात. तुमी दोगूय मौनी बाबा जाल्याक, एकलो 20 वर्सांचो मौनी बाबा, एकलो 5 वर्सांचो सावथ गोवाक. तांकां एक प्रश्न हांकां दोगूय जाणांक विचारपाक सोदता आनी अपेक्षा धरता की हे दोगूय जाण गोंयांक आतां इलेक्शना टायमार तरी आपलें तोंड उगडटले म्हणून. कारण जे 5 वर्सां तोंड धांपून ओगी आशिल्ले आतां तरी इलेक्शना कडेन जेन्ना तुमी मतां मागपाक वयतात तेन्ना लोकांच्यो अपेक्षा आसात की ह्या दोनूय खासदारां कडल्यान हाची उतरां लोक सोदतात. लोकांचे मार्फत हे प्रश्न हांव ह्या दोगूय खासदारांक उपस्थित करपाक सोदतां. पयलो प्रश्न म्हणजे तुमचो पंतप्रधान गोंयांक आयिल्लो लास्ट पार्लमेंटाच्या प्रचाराक आनी त्या टायमार तांकां एक डेलिगेशन एअरपोर्टाचेर मेळ्ळें. त्या डेलिगेशनाक तांणी रिक्वेस्ट केल्लो की स्पेशल स्टेटस दियात म्हणून. आनी आमचो जो चौकीदार तेणें भाशणान सांगलें कि गोवा का एक डेलीगेशन मुझे मिलने आए थे, एयरपोर्ट पर मुझे मिले और मुझे लगा कि ये पैसे मांगने के लिए आए, लेकिन उनको पैसा नहीं चाहिए, वो सिर्फ गोवा की रक्षा करना चाहते हैं, गोवा की ज़मीन की रक्षा करना चाहते हैं, और ये तो इतना छोटा काम है तो मैं ये तुरंत कर दूंगा. अशें आश्वासन तुमचे समक्ष बाब नरेंद्र मोदीन दिल्लें. जर तुमच्या प्रायम मिनिस्टरान हें जर आश्वासन जे गोंयकारांक जाय आशिल्लें तेंची जमीन प्रोटेक्ट करपाक जावं तो स्पेशल स्टेटस, आनी जर तर प्रायम मिनिस्टर सांगता की हें इतलें सोंपें काम आसा आपूण तें रोखडेंच करतलो, आयज 5 वर्सां जालीं आमच्या दोनूय खासदारांनी ही याद आमच्या प्रायम मिनिस्टराक कित्याक करून दिली ना. प्रायम मिनिस्टराक हांणी कित्याक फोर्स केलो ना की तुवें जें आश्वासन दिल्लें गोंयच्या लोकांक की स्पेशल स्टेटस आपूण रोखडोच दितलो, तो स्पेशल स्टेटस कित्याक तुमी दिलो ना. दोगूय खासदार गोंयच्या लोकांक जबाब दिवपाक जबाबदार आसात, कारण लोकांनी तुमकां मतदान केल्लें तुमी स्पेशल स्टेटस दितले म्हणून. पूण स्पेशल स्टेटस ना पंतप्रधानान ताजो उल्लेख केलो, ना दोनूय खासदारांनी
एकदांय तेजो प्रश्न उपस्थित केलो पार्लमेंटान 5 वर्सां ना ह्या दोन्ही खासदारांक तितून भितर एक केंद्रीय मंत्री आशिल्लो त्या केंद्रीय मंत्र्यान तो कॅबिनेटाक प्रश्न उपस्थित करपाक शकतालो थंय तो कॅबिनेटाक प्रश्न उपस्थित केलो ना पंतप्रधाना कडेन दबाव हाडपाक शकताले की हो इशू आमचो आसा गोंयचो आनी तुमी आमकां आश्वासन दिल्लें समक्ष लोकांच्या मुखार आनी आपणी हें आश्वासन पूर्ण करपाक जाय आशिल्लें ह्या स्पेशल स्टेटसाचेर उत्तर दितलें त्याच बरोबर त्या मिटिंगेक अनेक आश्वासन दिल्लें की मायनिंगाचेर हो जो मायनिंगाचो प्रश्न आशिल्लो तो तेन्नाय प्रश्न आशिल्लो तेन्ना तो वेगळ्या स्वरुपान तो प्रश्न आशिल्लो आयज तो तेजें स्वरूप वेगळें जालां ह्या दोन्ही खासदारांनी लोकांक आश्वासन दिल्लें त्या टायमार की मायनिंगाचोय प्रश्न आमी सुटावे करतले ह्या 5 वर्सांत तुमी हो मायनिंगाचो प्रश्न कित्याक सुटावे करपाक शकले ना मायनिंगाच्या लोकांक परत परत तुमी फक्त आश्वासनां दिवन दवरली हाची जबाबदारी कोणाची तुमी खासदार म्हणून तुमी प्रतिनिधी आशिल्ले दोन्ही तुमी गोंय लोकांचे आनी गोंयचे मायनिंग डिपेंडंटाचे प्रतिनिधी आशिल्ले कारणान तुमी हो प्रश्न केंद्रांक पार्लमेंटाक उपस्थित करून सरकाराचेर दबाव हाडपाक जाय आशिल्लो तुमी पंतप्रधानाचेर दबाव हाडपाक जाय आशिल्लो आनी तुमी मायनिंग मिनिस्टराचेर दबाव हाडपाक जाय आशिल्लो प्रश्न सुटावी करपाक आशिल्लो तुमकां 5 वर्सांक ह्या प्रश्नाचेर तुमी खंयच तुमची कार्यक्षमता दिसली ना गोंयच्या लोकांचो तुमी आवाज जावपाक शकले ना तुमी लोकांक उत्तर दिवपाक गरज आसा परत तुमी मतदानाक वयतात तुमकां लोकांनी कित्याक मतदान करचें कारण तुमी मायनिंग इशूचेर खंयच गंभीरता केली ना गंभीरतायेन हो प्रश्न तुमी उपस्थित केलो ना गंभीरतायेन तुमी हो प्रश्न घेतलो ना तुमी फक्त सांगपाक गेले की आमकां दिल्ली कोण आयकनात आमचे नॉर्थाचे मिनिस्टरान तर एक डेलिगेशनाक सांगलें की आमकां दिल्ली कोण आयकनात तुमकां जर दिल्ली कोण आयकना तुमची जर दिल्ली कांयच चलना जाल्यार गोंयच्या लोकांनी परत तुमकां खासदार म्हणून कित्याक निवडून दिवप जर तुमी हे प्रश्न सुटावे करपाक तुमकां अपयश येयलां आनी तुमी तें मान्य करतात अपयश येयलें म्हणून गोंयचे लोकूय मान्य करतात तुमकां हें अपयश येयलें म्हणून तुमी आनी खासदार जावन परत ओपोजिशनार रावन कितें करतले केंद्रांक काय परत बीजेपीचो सरकार येवपाना राज्यांकूय तुमचो सरकार जवळ जवळ गडगडत झिडझिडीत जायत आसा सो तेन्ना तुमी सत्तेर आसून प्रश्न सुटावे करपाक शकले ना राज्याचो आनी केंद्राचो तेन्ना तुमी ओपोजिशनाचे खासदार जर चुकोन निवडून येयले जाल्यार लोकांनी तुमकां कित्याक मतां मारप कारण तुमी हे प्रश्न सुटावे करपाक शकले ना तिसरो जो प्रश्न आसा तो CRZ कोस्टल रेग्युलेशनाचो जेन्ना केंद्र सरकार गोंयच्या लोकांची ऑब्जेक्शन आसतना गोंयच्या लोकांचो प्रचंड आवाज आसतना गोंयच्या एसेंब्लीन तुमी ते डिस्कशनां हाडनात गोंयच्या पंचायतींनी तुमी ते डिस्कस करनात गोंयच्या जिल्हा पंचायतींनी तुमी ते डिस्कस करनात गोंयच्या आमदारांक विश्वासांत न घेता गोंयच्या स्टेक होल्डरांक विश्वासांत न घेता तुमी बळजबरेन एकतर्फी एक निर्णय घेतात जेतून कोस्टल लायन तुमी डिस्ट्रॉय करपाक म्हणजे बीच सगळे डिस्ट्रॉय करपाक आनी जंय टुरिजम एक आमचो एक हें उरलां इंडस्ट्री उरल्या ती परत काबार करपाची तेन्ना तुमी गोंयच्या लोकांचे वतीन केंद्रांक हो आवाज गोंयचो कित्याक उठयलो ना CRZ हाचेर गोंयच्या लोकांची तमाम गोंयच्या लोकांची विरोध आसतनाय तुमी गोंयच्या लोकांचो आवाज दिल्लीक कित्याक जालो ना तो कित्याक काडलो ना हाची उत्तरां आमकां दोनूय खासदारांनी गोंयच्या लोकांक दिवपाक जाय कारण हो CRZचो इशू एक व्हडलो इशू गोंयच्या लोकांक आसा जंय खुबशे इफेक्ट जाल्ले आसा आनी 1 करोडी जॉब सुद्दां जाले ना गोंयचे कितलेशेच तरणाटे आमी भोंवता आसतना आमकां आयकूं येता की अनएम्प्लॉयमेंटाचो प्रॉब्लम हो खूब व्हडलो प्रॉब्लम गोंयच्या सगळ्या कानेकोपऱ्यान आमकां आयकूं येतात प्रत्येक आवय बापूय चिंतेंत आसा आपल्या भुरग्याचें कितें जातलें आनी त्या टायमार तुमी 10 करोड जॉब दितले म्हणून प्रॉमीस केल्ले गोंयचे तरणाट्यांची तुमी मतां घेतली पूण गोंयच्या तरणाट्यांक तुमी कितें दिलें जेन्ना 10 करोड जॉब दिले तेन्ना आमच्या दोनूय खासदारांनी हे जॉब्स
गोंयांक हाडपाक कितें प्रयत्न केले. हे जॉब्स क्रिएट जायना म्हणून तुमी केंद्र सरकाराचेर गोंयच्या तरणाट्या वतीन प्रश्न उपस्थित कित्याक केले ना. प्रायम मिनिस्टराचेर कित्याक दबाव हाडलो ना हो प्रश्न खास करून तरुण वर्ग विचारतात, यूथ विचारतात, स्टुडंट्स विचारतात. तेन्ना तुमच्या दोगांय कडेन मागता गोंयच्या तरुण, गोंयचे स्टुडंट्स आनी गोंयचे यूथ जे आसात तांकां प्लीज तुमी ह्या प्रश्नाचें उत्तर दियात. कारण तुमी जर हे जॉब क्रिएट करपाक शकले ना गेल्या 5 वर्सांच्या टर्माक, हेजे मुखार तुमी युथांनी आनी स्टुडंट्सांनी तुमकां मतां कित्याक दिवप. आमचो मुखारलो प्रश्न जो आसा तो रिवर नॅशनलायजेशन. गोंयांक परत एकदां जसो CRZाचो इशू तसोच रिवर नॅशनलायज करून एक गोंयच्या लोकांचेर एक आपली दादागिरी ह्या केंद्र सरकारान लादलेली आसा. आमचे गोंयचे सगळ्यो नदयो ह्यो नॅशनलायज जाल्ल्यो आसात. म्हणजे थंय हेजे मुखार प्रश्न आसा, थंय नुस्तेकारांक सुद्दां प्रश्न उपस्थित जातले आनी ही चिंता नुस्तेकारांक खूब ग्रस्तलेली आसा. जेन्ना आमी भोंवताले तेन्ना हो प्रश्न आमच्या मुखार आयलो. तेन्ना ह्या दोनूय खासदारांनी गोंयकार जेन्ना ताका ओपोज करताले रिवर नॅशनलायजेशनाक तेन्ना तुमी 5 वर्सांक ह्या प्रश्नाचेर कित्याक तुमी आवाज गोंयचो उठयलो ना आनी गोंयच्या लोकांची जी चिंता आशिल्ली ती कित्याक दूर केली ना. रिवर नॅशनलायजेशन कित्या खातीर केलें आनी तुमकां अशें कितें कंपल्शन जालें की तुमी तुमचें तोंड धांपून दोगूय वोगी रावले आनी गोंयच्यो सगळ्यो नदयो दोळे धांपून तोंड बंद करून तुमी नॅशनलायज करपाक दिल्यो. हो सामको लोकांच्या काळजाचो विशय आसा, गोंयच्या मनांतलो विशय आसा. तुमी हाका उत्तर दिवपाकूच जाय. आनी ह्या भायर जो हेल्थ हॅझर्ड गोंयकारांक उपस्थित जाल्लें आसा, खास करून वास्को क्षेत्रांक आनी तेजें जें ट्रान्सपोर्टेशन जाता तेन्ना नदयांकूय जातात, रोडाचेर जातात, तेन्ना कोळशाच्या हेजेरूय गोंयचे लोक त्रस्त आसतना कित्याक म्हणून तुमी गोंयच्या लोकांचो आवाज जायना जावन हो इशू केंद्रान तुमी उपस्थित केलो ना. कित्याक गोंयच्या लोकांक फक्त हो कोळसो आनी कोळशाची धुल्ल खावप आनी जंय गोंयांक जर कंज्यूम जातालो जाल्यार ओके आशिल्लो. गोंयांक फक्त तुमी ट्रान्झीट यूज करतात म्हणजे तो कोळसो गोंयांक येता आनी गोंयच्यान परत भायर वयता. म्हणजे गोंयांक तेजे कांयच फायदो जायना. गोंयांक फक्त ते धुळ्ळाचें जे पोल्युशन जे व्हेरी डेंजरस तें हें करपाक मेळटा. सो आयज हे प्रश्न गोंयच्या लोकांचे वतीन आमी ह्या दोनूय खासदारांक विचारतात. अशी अपेक्षा धरतात तुमी 5 वर्सां तोंड धांपून थंय रावले. आयज तरी ह्या प्रश्नाची उतरां गोंयच्या लोकांक दियात जे तुमकां फाल्यां तेणी मत मारपाची काय ना मारपाची ठरोवनी. कारण तुमी 5 वर्सांक हो इशू घेवन गप्प आसा. तुमचे कितें प्रश्न असल्यार प्रश्नाची उतरां आमी दिवपाक शकता. लोकल स्टेटमेंट ऑफ विजन for both the candidates, North Goa and South Goa, on behalf of Goa Pradesh Congress Committee. And in that we will come out, because when our party president Sri Rahul Gandhi ji was in Goa, and when the delegation met him, he said it is we can work it out on some by making some amendments. It may not be named directly as a special status, but it is very close to the special status, because anyway we are not asking for any special package. But basic its concern is how to protect our land, which is scarce, and that is the concern. So I think that concern, in principle, our party president has agreed, and I think he has also given us freedom. We will be releasing our document. This. You spoke about one issue. We are coming out. I said the solution. That's why we are raising this question. The timing of raising this question, because we are coming out the solution to all these problems. We want to listen, because they have already ruled for 5 years, and it was onus was on them to raise these issues on behalf of the people of Goa, because they have sent to Parliament to raise the voice of Goa, to raise the concerns of Goa, which both MPs have miserably failed. And at least we are giving them the last opportunity before voting, that at least they should come out clean on this. Okay. Girish Baba, as far as Maapsa Maipur is concerned, now today MGP has supported your Congress candidate. Suppose Girish in Maapsa, what is your
why is it only Maapsa with MG and Congress together, or all were not Goa, you expect? See, what MGP is coming out is the wishes and the voice of the larger voice of the people of Goa. आयज लोकांक सगळे कडेन हेंच दिसता. पॉलिटिकल पार्टी म्हणजे कितें त्यो अल्टिमेटली लोक कितें उलयतात तें हें करतात. जेन्ना MGPक दिसलें आसतलें, although they are supporting, see, today MGP is the part of this government, and in spite of that, MGP feels that Congress is better, Congress candidates are better, and Congress is the option for Goa, because these are the manifestation that is, emerging out. लोकां कडल्यान जो आवाज येता, लोकांची जी चीड आसा, लोकांचो जो एंगर आसा ह्या सरकाराचे विरुद्ध, तेजें मॅनिफेस्टेशन तें. कारण अल्टिमेटली पॉलिटिकल पार्टी म्हणजे लोकांचो आवाज तांकां येताच न्ही. सो हेजे भायर आनिकूय पार्ट्यो स्टार्ट जातल्यो ज्यो काँग्रेस पक्षाच्या कॅन्डिडेटांक सपोर्ट करतले. You feel MGP should also support all over North Goa as well as South Goa? See, today we want the support from each and everyone, and we are approaching everyone. Even when we are visiting constituencies, sometimes we visit even BJP's leaders' houses. So you would like to approach MGP also to support that? No, when we are approaching BJP workers and they are wholeheartedly supporting us, many of their workers and leaders are also supporting us. What happened to why not with MGP? We are approaching BJP workers and many BJP workers and BJP leaders are supporting us because त्यांची फ्रस्ट्रेशन वाडलेलें आसा न्ही. BJPचे लिडरांचे, BJPचे वर्करांचे फ्रस्ट्रेशन खूब वाडलेलें आसा, तांकांय चिंता आसा. सो तेही एक सिग्नल दिवपाक सोदतात. जी एक BJPची कोटरी आसा 4-5 जाणांची, ती एक कोटरीक BJPचे वर्कर्स आनी खुबशे लिडर्स सिग्नल दिवपाक सोदता ह्या इलेक्शनांतल्यान की तुमी कितें गोंयांक चलयलां ताका आमचो सपोर्ट ना म्हणून. BJPचे व्हडले लिडर? BJPचे खुबशे लिडर आसा, तितून व्हडले लिडर आसा, मदले लिडर आसा आनी धाकले लिडर आसा.